खातीर अशें आहा जाल्यार गोंयांत दिल्यार महाराष्ट्रा किंवा गोंयांत दिल्यार कर्नाटका प्रश्न येना. हो आमचो स्पीकर आसा आनी गोविंद गावडे आसा रमेश गावडे मंत्री आसा पळय हेंच्यांनी येवपाक जाय की धनगर वा आमच्या समाजाचो बरोबरचो की तांकां एसटी मेळपाकूच जाय जो पण तेंनी म्हणपाक जाय तो तरणाट्यान तेंच्यांनी आमकां सोडलें काय आमकां दुख दिसता. ह्या लिडरांनी आमच्या साठी करपाक जाय आसलें तें करूं ना. तिणी अप्रचार केलो. कारण सीएमाक सपोर्ट मेळना की हे आमचे जे एसटीचे 4 आमदार आसात सेंट्रल कमिटी प्लस सगळ्या तालुक्याचे आमचे सगळे अध्यक्ष आणि आमचे सगळे प्रॉमिनंट लोक जे आम्ही आपयले ते आज आम्ही हांगा येयल्ले आसात आणि त्यांच्या सगळ्यांच्या वतीने जे आमचे आज डिसिजन जाल्ले आसा ते म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. आयज अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी स्टेटस जेन्ना आमकां धनगर कम्युनिटीक गेली 23 वर्सां म्हणजे 2003 ते 2026 पासून आमी फॉलोअप करीत आसा. आयज आमकां एक न्यूज असो येयलो एक वेगळो आगळे वेगळे आमी केन्ना चिंतलें अशें आमकां आयकपाक मेळ्ळें की आमचो जो अहवाल गेले आमी 23 वर्सां इतलेच खातीर म्हणटा हांव थोडेशें तुमकां ब्रीफ करता थोडो फाटीं वयता. जे आमी घाकू वेद म्हणून आमी जेन्ना गावडा कुणबी वेळीप धनगर हे 4 समाज एकठांय येवन जेन्ना चळवळ चालू केल्ली 1997 टू 2003 ही आमी चळवळ तीव्र केल्ली आनी तेजे उपरांत घाकू वेद म्हळ्यार गावडा कुणबी वेळीप हांकां अनुसूचित जमात म्हळ्यार एसटी स्टेटस मेळ्ळो. तेजे उपरांत धनगर तशेंच उरले म्हळ्यार तशें उरले म्हळ्यार तेज्या पयलीं धनगराचो प्रपोजल पयलीं आसलो सिंगल ती गजाल वेगळी. तेजे उपरांत आनी 4 एड जाले 3 एड जाल्यो 4 जावन घाकू वेद जालो ही पयलींची गजाल. पूण जेन्ना 2003 4 भितरल्यो 3 भाव आमचे इनपूट जाले एक भाव उरलो म्हळ्यार धनगर उरलो आनी तेजे उपरांत 2003 ते आयज 2026 गेली 23 वर्सां आमी धनगराक म्हणजे धनगराक इनक्लूड करपा खातीर अनुसूचित जमात तांकां मेळपाक जाय एसटी स्टेटस मेळपाक जाय म्हणून आमी प्रयत्न करीत आसा. आनी तेजे खातीर सगळे 5 अहवाल आमी केले. हांव तुमकां थोडेशे पयलीं कित्याक सांगता की 23 वर्सां उपरांत आमकां एक वेगळे संकटाक फेस करचें पडटा. ते 23 वर्सां भितर आमी पयलीं 5 अहवाल केले. पयलीं आमच्या उसगांवकाराचो अहवाल आमी दवरलो तो काही तुटी काडून तेजो परत येवप जालो. तेजे उपरांत म्हणजे हो अहवाल पयलीं आमचे पर्रीकर सरकार आसतना तेजे उपरांत आमचे अहवाल जालो आमचे 2005 उपरांत राणे साहेब आसतना सीएम तेन्ना डॉक्टर बेनिता गोम डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी 6 जाणांची टिमीचो अहवाल जालो. तेकाय काही क्वेरीज काडप जाल्यो आनी परत येयलो. तेजे उपरांत दिगंबर सरकार येयले दिगंबर कामत सरकार येयले 2007 ते 12 तेजे दरम्यान आमकां धारवाड युनिवर्सिटींतल्यान जे प्रोफेसर आमचे हुसेन आनी प्रोफेसर विठ्ठलमणी हे आमकां आनी तेंची एंटायर टीम आमी अपॉयंट केली गव्हर्मेंटान अपॉयंट केली कित्याक आमकां राणे साहेबाच्या टायमार एक सेंट्रलाक मिटींग RGI म्हणजे कोणते आमचे होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग जाल्ली आनी त्या टायमार होम मिनिस्टर शिवराज पाटील आनी तेन्ना तेमी आमचो ह्या प्रपोजलाचेर आमच्या RGIचे डेप्युटी डायरेक्टराक गोंयांत धाडप जाल्लें आनी त्या डेप्युटी डायरेक्टर सगळे पाहणी केले उपरांत तेमी एकच म्हणलें की ही केस फीड आसा एसटी भितर इनक्लूड जावपाक जाय. तुमचे लिखाण अजून बरोबर जाल्लें ना रायट ऑफ सारकी ना त्या रायट ऑफ सारकी करपा खातीर एन्थ्रोपोलॉजीन जे एक्सपर्ट जे आसात ते तेंचे मार्फत तुमी ते रिपोर्ट करून घेवपाक जाय. तो रिपोर्ट आमी कोण आसा तर तेमी सजेस्ट केले की धारवाड युनिवर्सिटी भितर अशे 2 प्रोफेसर आसात प्रोफेसर हुसेन आनी विठ्ठलमणी तांकां तुमी अपॉयंट करा आनी तेंचे कडच्यान तुमी रिपोर्ट तयार करून घ्या. आमी तो रिपोर्ट तयार करून घेतलो. तांकां गोवा गव्हर्मेंटान अपॉयंट केलो. तेंची 6 जाणांची टीम त्यांनी कमीत कमी 7-8 महिने गोंयांत रावली. तेमी सगळे स्टडी केली टोटल स्टडी केली म्हणजे आमचे पारंपारीक कशें आसा आमचो वारावो कसो जाता आमचें लग्न कार्य कसो जाता आमची जन्म जाल्या उपरांत कशें जाता त्याच प्रमाणे आमचे सगळे मेजरमेंट नाका मेजरमेंट ब्लड सॅम्पल A to Z तेमी 570 पानांचो अहवाल रिपोर्ट तयार केलो. CD तयार केली कशी राहणीमान आसा कशी देवळाचें कार्य आसा सगळे हे सगळे धाडले परत RGI कडेन ह्या 2007 ते 12च्या टर्मा भितर. तरी देखून 2000 धाडून सुद्धा परत त्या RGIन 2011च्या एंडाक इलेक्शन जावचे पयलीं 2011 तो परत अहवाल फाटीं धाडलो की आमी सर्टिफाय जालें ना तुमचे भितर आनीकय कितें आसा जाल्यार तुमी एविडन्स आमकां दियात अशे पद्दतीन परत धाडलो तुटी काडल्यो. 2012 उपरांत भाजप सरकार आयली परत पर्रीकर साहेब आमचे मुख्यमंत्री जाले तेमी आनी एक पावल फुडें मारलें व्हायट पेपर काडलो सबमीट केलो म्हणजे श्वेत पत्रिका काडली. व्हायट पेपर म्हळ्यार कसो
जे आमचे पॉप्युलेशन जितली गोंयचे आसा त्या गोंयच्या वतीने आमी म्हणटात की धनगर समाजाक अनुसूचित जमाती भितर त्याचो समावेश जावपा जाय अशें आमी सगळे आमचे पॉप्युलेशन आख्खी गोंयची पॉप्युलेशन आमी म्हणटा अशे पद्दतीचो व्हाईट पेपर त्यांनी हावजाक सबमीट केलो तो वयर धाडलो आमची बॅड लक इतली जावन सुद्दां तेजे ते सुद्दां 2 वर्सांनी परत येवप जालें तेन्ना सुद्दां मान्यता आमकां मेळ्ळी ना तरी पूण तें समाधान जालें ना की आमकां आनी कितें आसा धाडून दिया म्हणून तेजे उपरांत सगळें हें जाले उपरांत आमी व्हाईट पेपरय जालो सगळे पयलींचे अहवाल जाले तेजी समरी म्हणून सगळ्यांची तेजे आनी एक फावटी रिप्लाय दिवप जालें सगळे पयलींचे 4 अहवाल एकठांय केले आनी 4 अहवालांतल्यान कितें कितें त्रुटी काडलेल्यो त्यो सगळे एकठांय केल्यो आनी परत व्हाईट पेपर धरून सगळे परत प्रेजेंटेशन जालें आनी 17 पर्यंत ते फॉलोअप परत केले तरी देखून आरजीआय समाधान जालें ना 2019 जेन्ना भाजपाक गेले उपरांत उपमुख्यमंत्री जालो त्या प्रपोजलाक आनीक आमी गती दिली आमी स्वता मुख्यमंत्र्याक हे आमचे आतांचे जे सीएम आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे सहकार्य आमकां पयलीं पासून लाभत आसा आनी आतांय लाभता म्हणजे तांकां घेवन आमी तेणी आमकां सगळें डेलिगेशन घेवन आमचे HM कडेन गेले म्हणजे होम मिनिस्टर म्हणजे आरजीआय येता होम मिनिस्टर अंडर येता आरजीआय कडेन गेले म्हणजे होम मिनिस्टरच्या अंडर गेले होम मिनिस्टर थंय मिटींग घडोवन हाडली आरजीआयचे लोक आनी मुख्यमंत्री आमचे डेलिगेशन अशे पद्दतीन मिटींग जाली त्या मिटिंगे भितर सुद्दां आमी सगळ्यांक मांडले व्यवस्थीत मांडले प्रपोजल आमचे धनगर समाजाचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा कितें जाल्लो आसा A to Z थंय मांडले आनी तेमी सुद्दां होम मिनिस्टरान सुद्दां एक पॉजिटीव सांगले ते जोशी म्हणून आरजीआय आसले जोशी म्हणले तेमी की हे कशे भशेन कन्सिडर जावपाक जाय ह्या पद्दतीन तुमी पळयात आनी पावल बरी मारली तेजे उपरांत सेम दुसरी दिसा आनी एक मिटींग जाली आमची आरजीआय फुड्यान आनी आरजीआय कडेन मिटींग आरजीआयच्या ऑफिसान मिटींग जाली आनी थंय तरी आमचे अशें जाली आमचे एक्सपर्ट टीम आनी तेंची एक्सपर्ट टीम आमची टीम म्हणल्यारच आमचे चीफ सेक्रेटरी परिमल राय आमचे अग्रवाल जे आमचे कन्सल्टंट म्हणून अपॉइंट केल्ले आमचे समाज कल्याण खात्याचे डायरेक्टर त्याच प्रमाणे आमचे डॉक्टर जानू जोरे आमचे शिंदे अशी आमची टीम आणि त्यांची टीम असली जोशी म्हणजे आरजीआय खूद आणि त्यांचे मीना कुमारी म्हणते आमची डेप्युटी डायरेक्टर आणि 2 ऑफिसर 4 ऑफिसर आमचे 4 ऑफिस त्यांच्या तुमकां कित्याक खातीर डिटेल हे आमने सामने सुद्दां आमचे डिस्कशन जालें आनी त्या डिस्कशना भितर आमची टिमीक हांव त्या मिटींग हांवें चॅर केल्ली म्हाका एक संदी मेळ्ळी डेप्युटी सीएम म्हणून आनी आमी अशें म्हणलें की तुमी प्रत्येक अहवाल तुटी काडटा आनी परत धाडटात पूण तुमकां एक्झॅक्ट जाय कितें जे आमी इतले अहवाल करतात जे एक्सपर्ट मनशाक आसतात आमी लिखाण करतात सगळें केले उपरांत तुमी परत समाधान जायनात आनी ते तुमचे कडेन कितें आहा ते दी म्हणटात आनी तुमकां नॉट सॅटिस्फाय म्हणटात जाल्यार एक्चुअली तुमकां जाय कितें अशे पद्दतीन तेंचे कडेन आमने सामने आमी मागणी केली म्हणजे हे केलें तुमची टीम जी आसा एक्सपर्ट टीम त्या टिमीन सांगचें तुमकां कितें जाय आमची एक्सपर्ट टीम गोंयाची आहा ती जर तुमकां सफिशियंट रिप्लाय दिवपाक शकली ना जाल्यार आमी एस्टीच मागनात पूण तुमचे रिप्लायाक तुमच्या क्वेशनाक आमी रिप्लाय दिवपाक सक्षम आसात तुमी कितें जाय तें सांगा अशे पद्दतीन सुंदर म्हणजे बऱ्यापैकी मिटींग थंय जाली आनी तेन्ना खुबशे हे जाले हावे दावे जाले तेमी कितें सांगलें आमच्या टिमीन रिप्लाय दिली आनी आमकां खरें दिसलें की आतां हे सगळें आमचें जातलें कित्याक जे त्रुटी आसा तेजें निवारण सगळें ऑलमोस्ट जाल्लें आसा तेन्ना आमकां आतां न्याय खंय तरी मेळटलो अशे पद्दत रावल्ले आमी तरी देखून 22च्या एंडा भितर 22 परत इलेक्शन तेन्ना तेच्या पयलीं जे परत नॉट सॅटिस्फाय म्हणून परत येयलो आनी अहवाल तसोच उरलो की आनी एक सेम पयलीं जशें तुटी काडी पूण तातूंत भितर एक मेन्शन केलें आनी एक जमेची बाजू एक मेन्शन केली की तुमी अहवाल धाडला तो गवळी धनगर म्हणून धाडलो आसा आनी तुमी धनगर अजून समाज कल्याण खात्या भितर म्हणजे गोंया भितर अजून तुमी धनगर म्हणून आसा तुमचो अहवाल जो आसा रिपोर्ट जो आसा गवळी धनगर आसा तुमी हांगा नोटिफिकेशन काडचें थंय काडचें तुमी गोंया भितर तुमी गवळी धनगर म्हणून पयलीं नोटिफाय करचें आनी ती गॅजेट आमकां धाडची ही मेजर क्वेरी तुमी काडली हांगा आयली उपरांत त्या क्वेरीज जे काडली तेजी सुद्दां निवारण करपा खातीर आमी समाज कल्याण खात्या कडेन रावन म्हणटा अशें लागून म्हणटा अशें तेमी थोडोसो कळाव काडलो केलो खरो तरी देखून शेवटी 7-8 म्हयन्यांनी तोय आमी मुख्यमंत्री सांगल्या उपरांत तेणी तो गॅजेट पब्लीश केली आनी तें धाडप जालें तें धाडले उपरांत आमी दिसलें कित्याक आमचे कडेन आतां आनी क्वेरीज कांय उरलीच ना शेवटची क्वेरीज काडलेली की तुमी नोटिफाय करा म्हणजे जशें तुमी अहवाला प्रमाणे हांगा तुमी गॅजेट पब्लीश करा ते हांगा परिणाम काडून ते केल्ले म्हणजे आमी गेल्ले की आतां आमी कांयच उरलें ना तें सगळें धाडले उपरांत परत मागीर 2022 उपरांत हांव उपमुख्यमंत्री उरलो ना हांव निवडून येयलो ना तरी देखून आमी तो पाठ पुरवणो सोडलो ना आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान साथ दिवपाची सोडलो ते फक्त आमकां साथ दीत रावलो आनी हांवें परत एक फावटी आमचें इलेक्शन जाले उपरांत हांव मुख्यमंत्र्याक घेवन हांवें परत गेले आमी आनी आरजीआय कडेन बसले आरजीआयची अपॉइंटमेंट घेतली आनी आरजीआय कडेन हें केलें की आमी शेवटची क्वेरीज आसली ती आमी आतां दिल्ली आसा जाल्यार आतां आमकां केन्ना न्याय मेळटलो केन्ना जस्टीस मेळटली
तेन्ना ते आरजीआयन एकूच सांगलें की आमी सगळे तुमी दिल्ले आसात, कंप्लेंट पावला, आतां क्वेरीज कांय उरली ना, आतां थोडे आमी फायनल कितें आहा तें पळयतले आनी आमी काडटले ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटले. आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडले उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्री प्रोसिजर कसो आसता, आज पर्यंत गेली 23 वर्सां आमचो प्रपोजल वयता तो आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटा. ट्रायबल मिनिस्ट्री पोस्टमॅनाचें काम करता, म्हळ्यार कशें तो इनवर्ट करता, आउटवर्ट करता आनी आरजीआय धाडटा. आरजीआय स्क्रुटिनी करता आनी आरजीआय स्क्रुटिनी काडले उपरांत त्रुटी काडटा, क्वेरीज काडटा, ते परत डायरेक्ट आमकां धाडना, तो परत ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटा, ट्रायबल मिनिस्ट्री आमकां धाडटा. अशें आसलें तें. आनी आतां सगळें जाल्लें आसा. परत तेजे दोतोर आमी गेले उपरांत मागीर हांव आनी आमचो दोतोर जोडी आमी परत फावटी गेले कळाव जाता म्हणून परत तांच्या ऑफिसा वचून बसले एक वरभर की आनी कितें उरला जाल्यार कळाव जाता कितें उरला तुमी म्हळ्यार आयज शोकाची गजाल मेळटा तुमकां सांगता बॅकग्रावंड. आतां तुमकां हे सगळे आमच्या समाज बांदवांक गुरू मानलो आनी सगळ्यांक लोकांक आपोवपाचें कारण कितें आतां इतलें सगळें जावन सुद्दां पर आमकां एक हें कळटा की अहवाल जो आमचो आसा तो ट्रायबल मिनिस्ट्री जो आसा तो रिजेक्ट करता. रिजेक्ट केल्लो असो अशे पद्दतीन लेटर त्यांनी गोवा गव्हर्मेंटाक धाडलें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री. जेन्ना आमकां कळ्ळे उपरांत हांव सीएमाक मेळ्ळो आनी सीएमाक मेळ्ळे उपरांत ती 2 लेटरां आमकां मेळ्ळी. थंय सुद्दां आमकां लेटर लेट मेळ्ळी ती गजाल वेगळी. समाज कल्याण खात्यान कळयलें ना, म्हणजे आमच्या भितर मार्फत काय कळ्ळी म्हणून आमकां तें वचून हांवें वाचूच गेली. तेन्ना आमकां कळ्ळें की अशें लेटर येयल्ली आसा. 1 एप्रिलाक तेंचो लेटर धाडला ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी तुमचो प्रपोजल रिजेक्ट म्हणून. आनी 8 तारखेक हांगा येयला. 8 तारखेक उपरांत तेणी कन्सर्न मिनिस्टर धाडला फुडें आनी तेजे उपरांत आमकां काही माहिती ना, 2 म्हयने आमकां कांयच कळ्ळें ना. जेन्ना आमची बुद्दीपण थंयच्या ऑफिसाक गेल्ले कडेन मातशें डायरेक्टरान म्हणलें तेन्ना हांव मातसो स्वता वचून बसलो थंय. कितें जालां आमचो अहवाल डायरेक्टरान कळ्ळें तेन्ना कळ्ळें तुमचो अहवाल जो आसा तो तुमचो प्रपोजल रिजेक्ट जाल्लो आसा. आनी तेजे उपरांत हांव सीएमाक मेळ्ळो. सीएमाक सांगलें, सीएमाक खबर नासलें आनी खरेंच सीएमान सामकें ती हें घेवन ताबडतोब हें घेवन म्हणटा अशें आमी दिल्ली गेले उपरांत आमी ट्रायबल मिनिस्टराकूय मेळ्ळे आनी हें दाखयलें की अन्याय जाल्लो असो सीएम मांडलो. आनी तेजे उपरांत सीएमान आयज एक बऱ्यापैकी तेजी रिप्लाय दिल्ली आसा. पूण तेज्या पयलीं आनीक सांगून दिसता की आमी जेन्ना रिपोर्ट आमच्या हाती येयलो, दोनूय जेन्ना लेटर हाती येयली थंय तहसीलदार पळोवपाक गेल्यार आरजीआयन आमचो रिपोर्ट रिजेक्ट केलोच ना. आरजीआयन आज पर्यंत क्वेरीज काडटा तशीच क्वेरीज करून धाडलेली ट्रायबल मिनिस्ट्री. ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी चुकेली का कितें घडलें कशें घडलें तें म्हाका आमकां खबर ना. तर तेणी म्हणलां की आरजीआयन रिजेक्ट केलो. एक्चुअली आरजीआयन रिजेक्ट केला. दोनूय लेटर आमचे आतां एक ऑफिशियल जरी आमकां मेळ्ळी ना तर ऑफिशियल आमचे आसा. आरजीआयन रिजेक्ट म्हणलां. आरजीआयन कितें क्वेरीज काडली. आरजीआयन म्हणलें तुमी गवळी धनगर हें नोटिफाय केला आनी आमकां पावयला. समाज कल्याण खात्यान आजुनूय ओबीसी कमिशनाक सेंट्रल ओबीसी कमिशनाक कळयलें ना. सेंट्रल ओबीसी कमिशना भितर अजून तुमी धनगर आसा. गोंय धनगर तुमी गोंया पुरते जाले आनी अहवाला पुरते जाले आमकां कळयना. तांकां कळयली ना तुमी सेंट्रल कमिशन भितर ओबीसी कमिशना भितर अजून तुमी धनगर आसा ते तुमी सारकी करा अशे पद्दतीचे आरजीआयन लेटर ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडली. आरजीआयन रिजेक्ट केलें ना. ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी आमकां धाडटा आसतना आमकां म्हणल्यार गोवा गव्हर्मेंटाक धाडटा आसतना तो प्रपोजल रिजेक्ट म्हणून धाडलो. आनी कारण कितें दाखयलें की एक खंयच्या समाजाचो जेन्ना अशें इम्पोजींग करपाक एसटी भितर जेन्ना 2 फावटी अहवाल वयता आनी 2 फावटी स्क्रुटीन जाता आनी 2 फावटी जायना, 2 फावटी समाधान जायना आरजीआय, जाल्यार तिसरी फावटी आरजीआय ते कन्सिडर करपाक जायना ताका लागून रिजेक्ट. आमची केस तशी ना. आमची हेज्या पयलीं क्वेरीज काडून 8 फावटी आमकां परत धाडला. 1 आनी 2 फावटी न्हू. ती आमची नवी केस न्ही. आमची 4 भावांतली 1 केस डाकू वेदांतली धर दवरली आमची रिजेक्ट केल्ली केस न्ही. ताका लागून आमी 8 फावटी क्वेरीज काडली आमकां परत दिल्ल्यो. 1 आनी 2 फावटी न्ही. आनी आमकां जे आतां ट्रायबल मिनिस्टरांनी म्हणलां की तुमकां 2 फावटी जेन्ना चान्स दिता तेन्ना तेजे उपरांत तुमकां समाधान जायना जाल्यार ते रिजेक्ट म्हणून अशातली ती केस आमकां लागना. आमकां 8 फावटी दवरली आमी तेजी क्वेरीज समाधान केल्ली आसा. आनी अशें आसतना जेन्ना सीएमाक सांगलो उपरांत सीएमाकय ते पटलें आनी सीएमाक खरेंच सिरियसली म्हणटा सीएमानी ते ट्रायबल मिनिस्टर कन्विन्स केलो आनी एक सुंदर अशें लेटर आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी आज ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडली आसा. ट्रायबल मिनिस्ट्री डायरेक्ट सीएमान लेटर अशी बरयल्ली आसा तुमी चुकीचें हें घेतलें आसा. कित्याक आरजीआयन रिजेक्ट केलें ना आनी आरजीआयन रिजेक्ट करनासतना तुमी जेन्ना रिजेक्ट म्हणून धाडला तें चुकीचें आसा अशे पद्दतीन लेटर आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी बरयल्लें आसा. ताका लागून हांव परत एक म्हणटा आमच्या सगळ्या बांदवांक हेंच सांगलें की कितें कन्फ्युजन जाली खरें सगळें आमी जेन्ना रिजेक्ट म्हणून जालें उपरांत अस्वस्थ जालीं खरें तरी देखून आमकां आजून होप आसा. मुख्यमंत्र्यांचेर आमचो विश्वास आसा आनी मुख्यमंत्र्यान जे पद्दतीन लेटर बरयला ते आमकां आजूनय दिसता तेच सारकी प्रॉपर फॉलोअप जायत जाल्यार आमकां न्याय
म्हणून आयज आमी अशें थारायल्लें आसा सगळ्यांनी की पयलीं आमी हे मिटींग जाले उपरांत 8 दिसां भितर आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमी मेळटले, आमचें डेलिगेशन, आमची सेंट्रल कमिटी, सेंट्रल तालुक्याचे अध्यक्ष अशें वचून आमी मेळटले. आनी तेजे उपरांत आमची मागणी एकूच आसतली मुख्यमंत्र्या कडेन की तुमी इतली केल्ले आसात, तुमी जाता तितले बेगीन आरजीआय म्हणजे आरजीआय मिनिस्टर म्हळ्यारच होम मिनिस्टर हाजे करून तुमी मिटींग दवरात. फक्त आमची डेलिगेशनाची मिक्स अशी न्हू, आमची डेलिगेशन आमकां लागून एक तुमी मिटींग दवरात. तेज्या पयलीं ट्रायबल बरयले आसात ते पयलीं ट्रायबल मिनिस्ट्री करची पडटले आनी मागीर ताबडतोब आमकां अपॉयंटमेंट घेवन होम मिनिस्टर म्हणजे आरजीआयचो मिनिस्टर होम मिनिस्टर तेजे कडेन सीएमांनी आमचे कडेन वयचें आनी आमचो आग्रह धरचो कशे पद्दतीन आज पर्यंत आमची इलेक्शन जाल्ली आसा, कशे प्रमाणे आमचो अन्याय जाल्लो आसा हे होम मिनिस्टर सांगचें आनी आमचो अन्याय जाला तो दूर करचो अशी आमी मागणी आयज आमच्या थाराव घेतलो आसा. जाल्यार पयलीं वचून आमी मुख्यमंत्र्याक मेळटले, मुख्यमंत्र्याक सांगतले की जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्री आनी HM म्हळ्यार गृहमंत्री देशाचे तेंचे कडेन आमची मिटींग दवरणार आनी आमचो न्याय दिवप अशे पद्दतीन आयज आमी तुजेर मागणी फुडले आमचे काही टेक्निकल आसा ते सगळे सांगतले प्रश्न आसा ते हांव परत विचार बाबू अन्याय कसो जालो म्हणजे अशें आज पर्यंत तुमकां सगळें सांगल्यार शॉक जाता सांगपाक गेल्यार बरोबर ना. अन्याय जालो म्हणल्यार आमी जे कितें खंयचोय गव्हर्मेंट आसूं, खंयचोय मुख्यमंत्री आसूं, खंयचो समाज कल्याण खात्याचो मंत्री आसूं किंवा खंयचे आसूं आमी पाठ पुरवठा करपा खातीर फॉलो करपा खातीर आमी तेच कमी पडले. टायम टू टायम आमकां कितला त्रुटी येयी क्वरीज येयी पूण आमची उरप. पूण जेन्ना आयज एक वर्स म्हणजे 5-6 म्हयने पयलीं सगळी क्वेरीज आमी जेन्ना निरासन म्हळ्यार आमी सगळें क्लियर केल्लें आसा तेन्ना आतां अशें जावपाकूच जायना. आतां कित्याक लागून ट्रायबल मिनिस्टर अशें धाडलें आनी म्हणजे सारकें स्टडी करनासतना धाडलें कितें धाडलें तें कांयच कळना. आनी जो पर्यंत आमी परत आतां वचून मेळना सीएमान ते लेटर बऱ्यापैकी केल्लें आसा. न्ही आतां अशें म्हणून मेळना की हेज्या पयलीं केन्ना केन्ना तेणी आतां फर्स्ट टायम अशें केलां. हेज्या पयलीं जेन्ना 8 फावटी क्वेरीज आरजीआयन काडल्यो तितले फावटी ट्रायबल मिनिस्टर आमी कम्युनिकेट केलें सारकी केलें जे आरजीआयन म्हणलें अशें. फर्स्ट टायम आरजीआयन रिजेक्ट करनासतना सुद्दां जे आयज ट्रायबल मिनिस्टरांनी अशें धाडलें आसा म्हणटकीर हे खंय तरी आमकांय समजना हें कशें घडलें तें जाणून बुजून जाता कितें राजकारण जाता आमी अशें कांय दिसता सांगू शकना. कित्याक लागून घडलें तें समजना अजूनय समजना कित्याक आमी तेतून पडले आसा की आमी एक सायडीन आमच्या समाज बांदवांक सांगत आसा की आमचें जाता इतले वर्साचें आमचें मेहनतीचें फळ आमकां मेळटा. गेलीं 23 वर्सां आमी जे हें केल्लें पळय रावलात आमी आशेन पळयतात तो खंय तरी आमकां न्याय मेळटा अशें आमी आमच्या सगळ्या भावांक सांगत आसा. शेवटी हे समाज अशें सडनली येयल्लें आसा. पूण ह्यो अन्याय जालो म्हणून तुमी ह्या गव्हर्मेंटा वांगडा रावतले बाबू हय जे धनगर समाज आतां तेच सांगलें न्ही आतां आमी आमचे कडेन आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमी वचून पयलीं मेळटले. आमची डेलिगेशन आमी जशें आतां आमी हांगा मेळ्ळे आमी ते मेळ्ळे 500-600 भुरगीं मेळ्ळे हांव सांगता गोंयचे आमचे सगळे प्रॉमिनंट कार्यकर्ते आसात. आमी अशे लोक भरून हाडले नात. जावं सगळे तालुक्याची कमिटी आनी सगळे प्रॉमिनंट लोक आसात जे आमचे जाणकार लोक आसात त्यांचे व्ह्यूज घेवपा खातीर तांकां आपयले. आनी त्यो कांय गजाली आमी थारिल्ल्यो आसात. आमची टायमार जर आमकां काही गजाली घडना जाल्यार फुडलीं पावलां आसतलीं पूण आमकां ती पाळी येवची ना अशें आमकां दिसता. कित्याक तर आमी मुख्यमंत्र्यान वयतले मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी पॉझिटीव पावल मारलें आसा. आमचो पयलीं आग्रह आसतलो जाता तितली पयलीं म्हयन्या भितर तुमी एक आमकां ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून परत ते हें जावपा जाय जे आमकां चुकीचे रिजेक्ट केल्ले आसा ते तुमी दुरुस्त करचे पडटले. तेजे उपरांत आमकां होम मिनिस्टर गृहमंत्र्या कडेन वचून आमकां आमची डेलिगेशन घेवन वचून आमकां हेजेर चर्चा करची पडटली जेणे करून आमकां न्याय करचो पडटलो. ह्या आयची आमची मिटींग आमी धरिल्ली आसा. सोशल वेलफेअर जे डिपार्टमेंट आहे ते तुमकां लेट कित्याक कळलें कित्याक कितें मिस अंडरस्टँडिंग हय कितें आमी जाल्यार ते सगळे जाण उर्बो वचत जाल्यार ते वेगळे ठिकाणी पाहिजे फक्त उर्बा नाका पूण आमचे जेन्ना ते नोटरी काडपाक जाय नवी धंदो तेन्ना सुद्दां खुबसो कळाव केल्लो सो तेजे दिसून हांव वचना. जेन्ना आतां सुद्दां परत जेन्ना आमकां रिजेक्ट म्हणून जालो येयलो तेन्ना सुद्दां आमकां कळिल्लो ना. 2 म्हयने माहीत जाले कळ्ळी ना. जेन्ना आमची भुरगीं बेश्टे स्किमी लागून जेन्ना भितर गेल्ले आमचे स्किमीन वाटून आसल्या स्किमी लागून गेल्ले तेन्ना कॅज्युअली उलयता आसतना आमच्या हेणी म्हणलें आमचे सेक्रेटरी तुमचो अहवाल तेन्ना कळ्ळें आमकां. दुसरे दिसा हांव वचून थंय बसलो ऑफिसाक तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तो फायल काडल्यान तेणी 1 तारखेक रिजेक्ट केल्ली आसा. 8 तारखेक हांगा पावल्या ताबडतोब तेमी समाज कल्याण खात्याच्या मंत्र्याक घाल्ले आसा. पण सरकार तुमगेलें आसा न्ही तूं बाबू गवळेकर म्हणून तूं सपोर्ट करता बीजेपी तूं डेप्युटी तूं हय त्या टायमार हो विशय खरो तरी सुटलो जाय आशिल्लो त्या टायमार तुमकां जस्टीस म्हणजे मागीर बरो प्रश्न विचारलो. डेप्युटी सीएम आसलो हेजो फायदो आमकां खूब जालो आनी म्हाका दोतोरान साथ दिली. ताका लागून ते आरजीआय कडेन
हांव आमचं डेलिगेशन घेऊन सगळे तेन्ना आमची चीफ सेक्रेटरी अग्रवाल आनी आमची सगळी टीम घेऊन आमी मुख्यमंत्र्याक घेऊन जेन्ना हांव हांगा गेलो तेन्ना आरजीआय आमची सगळी मिटींग जाली फर्स्ट टायम होम मिनिस्टर कडेन डेप्युटी सीएम आसता तेन्ना खरें होम मिनिस्टर तांकां सांगलें तेन्ना आरजीआय जोशी म्हणून आसले आपण आसा की ल्हान कम्युनिटी आसा तांकां कशें हें करपा जाय इंडस्ट्री जाला जाल्यार तो दूध जावपा जाय अशें पद्दतीन जाली तेजी उपरांत आमकां एक संदी मेळ्ळी हांव डेप्युटी सीएम आसलो म्हणून जे आमने सामने तेन्ना आमची एक्सपर्ट टीम आनी तेंची एक्सपर्ट टीम आमी आमने करून बसले आरजीआयच्या ऑफिसान हांवें चॅर केली मिटींग अशें सदांसत जायना कांय सांगोपय न्ही आरजीआय म्हणजे कमिशन टायप तेंच्या ऑफिसान म्हाका एक संदी मेळ्ळी डेप्युटी सीएम म्हणून हांवें चॅर केलो आनी हांवें चॅर करता तेंचे 4 लोक आमचे सीएस आनी आमचे 4 लोक तेंचे आरजीआय आनी तेंचे 4 लोक तेंचे अशें डिस्कशन जालें तुमकां कितें जायी आमचे तेन्ना पेपर आमी हें केले एक्शन केलें जे तुमकां हें जाय तर हें घे आनी कितें जाय तुमकां हो फायदो डेप्युटी सीएम जाला तो जालो ते जाले उपरांत आमचें जालें की जालें म्हणून 2022 जेन्ना परत कितें तरी लास्ट क्वेरी येयली पळय की गवळी धंदो तुमी आजून ते नोटिफाय केलो ना ताका लागून परत मातशें तें करचें पडलें तें मागीर केलें आमी तेन्ना आतां डेप्युटी सीएम आमदार नासतना सुद्दां आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन फाटल्यान लागून तें करून घेतलें आनी तेणी म्हाका साथ दिल्या टायम टू टायम दोतोरान साथ दिली आसा ती करून घेतलें आनी आतां सगळें आमची प्रत्येक तालुक्याची मिटींग सुद्दां जाता तेन्ना आमी हें सांगितलें सगळ्यांक की आमची जाली म्हणून आनी कांय उरली ना फक्त ट्रायबल मिनिस्टरांनी हावजा व्हरपा जाय हावजा भितर ते युनिवर्सिटी पास जावपा जाय डिस्कशन करून पास जावपा जाय पास जातलें आनी आमकां जस्टीस मेळटली तुमची स्ट्रेंथ कमी आसा ह्या समाजात मेळ त्याबद्दल तुमकां मेळटा हे समाजात मेळटली त्याबद्दल हेजेर आमकां कांयच म्हणजे आमी सगळीं उलयतना म्हणलां की आमी 4 भावांची लढाई 4 भावांतले 3 भाव इनपूट जाले 1 भाव उरलो आमकां कांय वायट ना मेळपाक जाय आशिल्लें मेळपाक जावूंक मेळ्ळें पूण आयज आमकां कळाव जालो म्हणून दूख दिसता खरें तांकां मेळ्ळें म्हणून आमी वायट कांय ना 4 3 जाले जावपाक जाय आमचें जावंक जाय आसलें आमी प्रत्येक फावटी म्हणा तांकां कितें जालें तें सोगत आमचें आज फाल्यां कधी जातलें ही आज आसली तांकां जालें म्हणून आमकां वायट नाही आता हे जे कितें जालें त्याच्यात कितें पॉलिटिक्स दिसतात ते तुमकां मेळ्ळें जाल्यार तेंचे कितें वांटो कमी जातलो अशें सध्या तर म्हाका अजूनय हांव सांगपाचें पडलें की आज पर्यंत आमी जे फॉलोअप केला पळय लागींसावन हांवें पयलीं सगळें आसा जे जे हे आसा ते सगळें आमी लागीं पळयलां आतां एक कितें लास्ट कितें जालें तें आमकां अजून हांव कन्फ्यूज आसा तुमकां दिसता तुमची स्ट्रेंथ कमी आसा हेका लागून निग्लेक्ट जाता कितें स्ट्रेंथ आमचो कमी आसा जाता ना जाता तेजेर वचना म्हणजे आमचो स्ट्रेंथ कमी जाल्यार सुद्दां आमी ट्रायबला भितर आमी बसता ही जमेची बाजू आयज जो आमचो प्रपोजल आसा घापू वेद जावचे पयलीं धनगराचो एकूच प्रपोजल आसलो पयलीं एसटी इन्क्लूड जावचे म्हण 90 पयलीं एकूच तेजे उपरांत काही वर्सांनी मागीर आनी 3 इन्क्लूड जाले 4 जाले घापू वेद जालो पयलीं प्रपोजल सगळ्यांतल्यान ट्रेनिंग कम्युनिटी जाका मेळपा जायी तेजे इंडस्ट्री जाल्या म्हणून एकूच कम्युनिटी आसली ती धनगर आसली तीच कम्युनिटी उरल्या आनी प्रत्येक आमच्या कडेन खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे कोणाचीच हे ओपोज ना सगळ्यांक दिसता की धनगराचे अन्याय जाला की बाकी महाराष्ट्रा भाशेन ना महाराष्ट्रात तरी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे वेगवेगळे हे आसात कोणाक कोण जावपा जाय म्हणटा कोणाक नाका म्हणटा पूण आमचें तशें ना प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे हे आसा की धनगराचे अन्याय जाला करून कितें जायना म्हणून कळना दुसरें आनी एक उत्तम सांगता काही राजकारणी मिसगायड केली आतां न्ही पयलीं आतां मिसगायड केली आमच्या समाजात तुमची जायना कित्याक महाराष्ट्रात जाल्ला म्हणून तुमची जायना तुमी चुकीची बाजू आहा टायम टू टायम ते मंत्री हाडून दिल्ले आसा ह्या आमची जे आसा ते खंय एक राज्यात दिली म्हणून दुसऱ्या राज्यात दिवपाक अशें कांय ना रिजन स्पेसिफीक आहा ते दिवपाक तशें कांय नासता एक खंयच्या राज्या स्टेटीचे एक जिल्ल्याक दिले जाल्यार सुद्दां दुसऱ्या जिल्ल्याक दिवपाक जाय अशें ना एक जिल्ल्याक दिले जाल्यार दुसऱ्या जिल्ल्याक दिवपाक जाय अशें ना अशें आहा ज्या जिल्ल्याक बाबा हे लोक अशे आसात तांकां ते आर्थीक दृश्ट्या फाटी आसात त्यांची कंडिशन सारखी ना शिक्षणाचे मला तुम्ही आसा जे कितें आसा तेंचे एसटीक बसपाचें ते बसता हे जिल्ल्याक जाल्यार जिल्ल्याक दिवंक शकता बाकी जिल्ल्याक ते दिना बाकी डिस्ट्रिक्टाक दिना अशें आहा जाल्यार गोंयांत दिल्यार महाराष्ट्रा किंवा गोंयांत दिल्यार कर्नाटका प्रश्न येना अशें सुद्दां काही लोकांनी पयलीं अप्रचार केलो पण हे सगळे गुण आमी वर्सां लागींसान फॉलो करता म्हणून आमकां कळ्ळें आसा रिजन स्पेसिफीक आसा ते हे न्ही एक कडेन दिल्यार दुसऱ्याक दिवपाक जाय अशें कांय ना समज तुमचो प्रश्न मार्गाक लागना तुम्ही गव्हर्मेंटाक डेडलायन दिता तुम्ही रस्त्यार बिस्त्यार देवपाचें आयच्या बैठकीक आमी निर्णय घेतला की आमी सीएमान लेटर केला म्हणून आमी थोडक्यात तेजेर करतले आनी हो जर आमी सीएमाकडे हे बांदून घेवन आमकां
म्हाका अशें म्हणण्याचो सजेशन आसा की हें डेलिगेशन व्हरता आसतना जशें गांतोडेकार त्या समाजाच्या इश्टी खातीर आमकां माधू कोळेकारान फुडाकार घेतलो आनी ते इश्टी सांबाळटलो आनी आमचो जल्म तेन्नाच्यान तेंच्यांनी आमकां सोडलें हें आमकां दूख दिसता. ह्या लिडरांनी आमच्या खातीर झगडपाक जाय आसलें तें झगडूं ना आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता की आतांचे जे पॉलिटिकल आमचे जे एसटीचे आमदार आसा आनी सोशल मंत्री आनी सीएम हेंचे डेलिगेशन आमकां बरोबर वांगडा जाय. कारण सीएम खूब प्रयत्न करता पूण सीएमाक सपोर्ट मेळना. कारण सीएमाक सपोर्ट मेळना की हे आमचे जे एसटीचे जे 4 आमदार आसा म्हणजे हो आमचो स्पिकर आसा आनी गोविंद गावडे आसा रमेश गावडे मंत्री आसा पळय हेंच्यांनी येवपाक जाय की धनगर वा आमच्या समाजाचो बरोबरचो की तांकां एसटी मेळपाकूच जाय जो पर्यंत तेंनी म्हणपाक जाय तेन्ना सीएमाक सपोर्ट मेळटलो आनी अमित शाहाकूय सपोर्ट मेळटलो हें आमचें ओपिनियन आसा. आनी हे जर डेलिगेशन घेवन जर जालें ना जाल्यार आमी देड टायम दितलेच 100% देड दितले आंदोलनाक वचपाक तयार आसा हांगाय आसा आनी दिल्ली आंदोलन करपाची आमची तयारी आसा. वागा मिसाळ Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.